दैविक ग्लोरी तिरुमंदिरातर्फेन मुगाळ बाबयनो तुमकां सुमैस सांक हांव एक देव बरो दीस मागतां बरो आयतार मागतां. आज आमी जल्मा दिवस आचरण करच्या बाबयनी खातीर मागतां तांकां जल्माचे शुभाशय आमी पाठयतां. प्रत्येक तरान रोजर डेलोमेन, हेराल्ड डायस, प्रीतम लॉरेंस, एमिलिया सल्डाना, पास्कल ब्रिगांजा, क्रिस्टिन पेरेरा, Adolfos Fernandes, Vishal Fernandes, Shiny Crasta, George Siqueira, George De Souza, Henry Pinto, तशेंच रोनाल्डो De Souza, तशेंच काजाराचो दिवस आचरण करतात. किशोर आनी डायना रेबेल्लो मँगलोर हांकां आमी शुभाशय पडयत आसतना तांचे खातीर मागता हांव तशें सांगासर साबार जाणांनी आमकां अर्गां दिवंक उपकार आठोवंक सांगल्यात. तांचे पैकी प्रत्येक तरान शरल डिसोजा, एंटनी रेगो, नेल्सन, शारन डिकोन्ना, रोनाल्ड आनी सुनीता नोरोन्ना, जेनेविव रोड्रिगस, मेबल डिसोजा, ग्लैडलिन, ग्लोरिया फर्नांडिस, रीवन जॉयल डिसोजा, शाइना ज्योतिका क्रास्ता, जियाना एलेक्स एंटनी, एडगर मिनेजिस, विंसेंट वेगस, मेलोनी हैरी कॉर्डेरो, लाविटा डिसोजा, रोशनी डिसोजा, मेलरॉय एंटनी फर्नांडिस, नीता विल्सन डिसोजा आनी झीटा डिसोजा हांचे पासत तशेंच आमकां देवान केल्या उपकारां खातीर आमी अर्गां दिवया. गावया अर्गां तुका सुमया, अर्गां तुका धरया. अर्गां तुका सुमया, अर्गां तुका धरया, अर्गां तुका आता आनी सस्मा. आज देवाक आमी अर्गां दिता आसतना मागता हांव प्रत्येक तरान जुआना सल्डाना बऱ्या भलायके खातीर, तशेंच प्रकाश चुडके खातीर मागता. रोशन मेनेजस बरी सैरीक मेळचे खातीर, शॉन सुवारेस बऱ्या भलायके खातीर, फोवस सुवारेस, तशेंच डिसिल्वा आनी सुवारेस कुटुंबाच्यांक बऱ्या भलायके खातीर, सेलिन डिसोजा बेलतंगडी तेच्या प्रत्येक तेसावां खातीर आमी मागता आसतना आमच्या कुटुंबान सुमार जाणां ह्या दिसांनी अंतरलेलीं आसात. कोवीड पिडे निमती हेर कारणांक लागून तांचोय आमी उडास काडया. जीं कोण अंतरल्यांत आमचे आदीं गेल्यांत तीं विशेवांत आसात, तांचे खातीर मागचो आमचो खायदो जावन आसा. आज प्रत्येक तरान आमी उडास करता. पुलगतींतल्या आत्म्या खातीर आमी मागता, आमकां मागोवंक सांगलां. सिल्विया डिकोस्टा कुवैट, शांती नोरोन्ना कुवैट, आयवन आनी आयसिंत फर्नांडीस वर्ल्डनीर, तांचे सुवें फ्रांसीस डिझोसा, सिस्टर जेसी लसरादो, मेरी रोड्रिगस, वेरोनिका डिसोजा, रेच लोबो, हेनरी डी अल्मेडा, मेरी एग्नेस, लीना पिंटो, एंथनी सिक्वेरा, पीटर एलेक्स लोबो, कुटुंबांतल्या बसोद जोकिम लोबो, एंटनी वास, मोनिका वास, मौरिस डिसिल्वा, चार्ल्स रेबेल्लो, पियाद वेगस, मोंतु डिसोजा, सिसिलिया लोबो, जॉन मार्टिस, टैनी डिसोजा, रीटा डिसोजा, मार्सेलिन, सेवरिन, लिली पिंटो, तेरेसा डिसोजा, एल.आर. सल्डाना, फादर मार्शल जे पिंटो, थॉमस विलियम डिसोजा, सिस्टर रोसलिन डिसिल्वा, जोसेफ डिसिल्वा, जेम्स डिसिल्वा, रॉल्फी डिसिल्वा, पीटर डिसिल्वा आनी हेलेन डिसिल्वा, एमिली डिसिल्वा, विन्सेंट मचादो, रसल रेबेल्लो, एमी डिकुन्ना, ट्रेसी लोबो आनी हेलेन आनी ग्रेगरी सुवारेस, लिली आइडा मिनेजिस, मैक्सिम डिसिल्वा, जोकिन कोर्डेरो, विवियन सिक्वेरा, पास्कल एल्विस एलिजा मोंटेरो, सिस्टर सेलेस्टा, विक्टर मार्सेल डिसोजा, थॉमस डिसोजा, फेडरिक सिक्वेरा, सिप्रियन लियो तावरो, कुटुंबांतल्या बसोद जसिंता
मॅक्सिम ड सिल्वा, आलिस आणि सल्वदोर, अँड्रू सिक्वेरा, लॅन्सी सिक्वेरा, पेट्रोनिल्ला क्रास्ता, Anna Maria Fernandez, Anthony D'Souza, Mabel Barreto, Richard Meneges, Stanley Dicunna, Carmen Montero, Florin Crasta, Charles Lobo, Celine D'Souza, Sebastian आणि Alice Lobo, James आणि Valerian Lobo, D'Souza आणि कुटुंबांतर्गत वस्तू आम्ही मागताव. जोसेफ आणि लतिसिया डिसोजा, लूसी, कन्नमाला, Patrick D'Souza, Philomena D'Souza, Prakash D'Souza, Blossom D'Souza, John Baptist Meneges, तसेच जोसेफिन डिसोजा. स्मेस्ता खातीर आमी मागया आनी आमच्या कुटुंबांतर्गत उडास काडया आनी आमची त्या सवा सुमयाक भेटोवया आज आनी सुमयाची कृपा ताची बेसवा आमचेर आमी मागया आनी सांगता आमी एकवटीन गावया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. मोगाळ भाव भयणो, आज आयतार जावन आसा, सद्या काळाचो 13वो आयतार. बोपुरवेचो संदेश आमकां मेळटा, जेजू आमचो बरवोसो. जीजस इज अ होप. ह्या बलिदानांत हांव तुमकां स्वागत करता. भक्तीपणान ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेवया. आतां प्रवेश गीत आमी गावया. सोम्याक दिन वाचुया देवस्तुतीच्या गितां बुकांतलें गीत नंबर A58, पेज नंबर 43. काळजा मोनान एक जंपावता एक कोटन जमल्या सोम्या तुझे भोवती. तुझे तंपोशी जंभरून पाराकली तंपर्ग तेल्या तुझी दिरवी. तुवे आमकां विसला इश्मोनो ना पयला. दैवी जीवन भरला भावाटाने पोटायला. काळजान मोनान एक संभावाटा एक वटन जमल्या सोम्या तुझे भोवती. तुझे तंपोशी जंभरून पाराकली तंपर्ग तेल्या तुझी दिरवी. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. ख्रिस्त मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, आमी एवकरिस्ताक जेजूच्या बलिदानाक सांगता मेळ्ळ्या. बोवा पुरबायचो संदेश अशें हांवें म्हळें, जेजू आमचो बरवोसो म्हणून आमकां आयची वाचपां सांगतात. एक घडी भोर आमचे दोळे आमी धांबया. जेजू थंय आमचो बरवोसो सोडो म्हणून आमी मागया. शिसांनी मागलें सडय आमचो भावार्थ म्हणून. आज आमी मागया, जेजू आमचो एकच खरो नीज बरवोसो जावन आसा. तुमी आमचो भावार्थ आमचो बरवोसो सोडो. ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेता आसतना ती कृपा आमकां तो दिवन. जायते फावटी आमी सुम्या हातावन पयस गेल्ल्या, बरवोसो सांडलेल्याक दुबाव आमी केला. भावार्थ हातावन पयस गेल्या आमचीं पातकां आमी वळखुया. सुम्या लागचें बक्षांनी आमी मागया.
संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत म्हगे सदां संवकार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. महिमा देवा कुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुरता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करताय आमची काकुळट कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां पयल्याय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडोवंक दिनाका. बगार तुज्या सतच्या उजवाडान सदां आमी जियेशी कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जानवायेच्या पुस्तकांतलें वाचप. कित्याक देवान मरण रोसूंक ना, जिव्यांचो नाश ताका प्रसन्न करिना. अस्तित्वांत आसचे खातीर ताणें सगळें रचलां. संवसारांतलीं रचना भलायकेंत भरलेलीं, तांचें थंय नाशाचें वीख ना. पृथ्वेर यमकोंडाची पदवी चलना, कित्याक प्रामाणीकपण केदींच मरना. कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो, आपल्या सैंबाच्या स्वरुपाचो ताका केलो. पूण देंवसाराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें आनी ताचे अधीन आसलेल्या सगळ्यांक ताचो अणभव मेळटा. देवाचें उतर हें.
देवाचे वडोदकार वडोदकार आमी तुका वाकणता सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली आमी तुका वाकणता सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली हांव तुका वाकणता सर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निवारलो म्हज्या दुस्मानाक म्हजेशी उल्हासूंक सोडली ना सर्वेस्परा तुवें म्हजो आत्मो पातळांतलो वाटयलो पोंदांत बसूंक सोडिनासता नव्यान म्हाका जीव दिलो आमी तुका वाकणता सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली सर्वेस्पराच्या भक्तानो ताची कीर्त गाजया ताच्या पवित्र नांवाक अर्गां दिवन अर्सिया ताचो राग घडयेन निवता पूण ताची दया जीवभर वाळता सगळी रात जरी दुकानी काडूंक पडली तरी फांत्यार काळजांत उल्हास उदेवून येता आमी तुका वाकणता सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली आमी तुका वाकणता सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली पौलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो सर्व संगतींनी जशी तुमी पयलीं म्हणजे भावार्थान प्रसंग करचे हुशारायेन जनवायेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामान आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान तशींच ह्याय ध्यान धर्माच्या बऱ्या कामान तुमी पयलीं जाया आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी हेरांच्या गरजांक पावून तुमी कश्टांत पडत जय म्हूण हांव म्हणना बगार सक्तांनी एक सारके जिवचे बरें म्हूण म्हणटा तशें म्हळ्यार आतां तुमचे लागीं कितें सडीत आसा तें तुमी तांच्या गरजांक दिवचें तेच परी एक दीस ती आपणा लागीं सडीत आसलेलें दिवन तुमच्या गरजांत पावतलीं असलें समानपण तुमचे मदें वाडो पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा सड पुंजयलेल्या लागीं सडीत कांय उरलें ना आनी उणें आसलेल्याक कांयच उणें जावंक ना देवाचे उतर हे देवाचे वडोदकार उद्गार Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक होगळी कुसाया Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक होगळी कुसाया आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्ते मारिफात उजवाडाक हाडले Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक होगळी कुसाया Alleluia गावया सोम्या करसिया ताच्या पवित्र नावाक होगळी कुसाया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामार्का प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया
सोमी जेजू परत्यान मत्स्यार सोडून सरोवराचे पेले तडीक उतरलेल्या वेळार व्हड एक लोकां समूह ताचे भोवारी एकठांय जालो. तो सरोवराचे तडीर आसतना सिनगोगाच्या अधिकाऱ्यां पैकी एकलो जाहीर नांवाचो थंयसर आसलो. जेजूक पळयसस तो ताच्या पांयांक पडलो आनी हे परी परतून म्हणालो, म्हजी धूव मरणाच्या तणीर पावल्या, तूं येवन तिचेर तुजो हात दवर. तशें ती बरी जातली आनी वाचतली. जेजू ताचे सांगाता भायर सरून गेलो. लोकांचो व्हड समूह ताच्या फाटल्यान वेतलो आनी ताका आडसतलो. तो अशें उलोवन आसतनाच सिनेगोग अधिकाऱ्याच्या घरांत हांवन जण येवन सांगूंक लागले, तुज्या धुवेन प्राण केलो आनीक मेस्त्रीक धोसतो कित्याक? पूण ताणें म्हळें, तें गुमान करिनासतना जेजू जायराक सांगलें, तूं कांय भियेनाका, तुवें सत मानल्यार मात्र सय. उपरांत पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव त्या तेकांक शिवाय हेर कोणायकी आपणा सांगाता येवंक ताणें सोडलें ना. ते अधिकाऱ्याच्या घरा लागसार येवन पावतना जेजून बोबाट वेळाप आनी रडणें आयकलें. तो त्या घरा भितर सरलो आनी तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक ही गडबडी आनी हें रडणें? चली मरोंक ना, ती न्हिदल्या. हें आयकून ते ताका हांसूंक लागले. पूण ताणें तांकां सगळ्यांक भायर केलीं. उपरांत चलयेच्या आवय बापायक आनी आपणा सांगात्यांक घेवन चलयेक न्हिदयलेल्या कडेन तो भितर गेलो. चलयेचो हात धरून तिका तो म्हणालो, तालिथा कुम, तशें म्हळ्यार चलये उठ म्हूण अर्थ. तक्षणच ती चली उठली आनी चलोवंक लागली. प्रायेन ती 12 वर्सांची. थंय आसलेलीं सगळीं भोव चड विस्मीस जालीं. पूण कोणाकच ही खबर कळयनाय म्हणून ताणें तांकां खडक ताकीद दिली. उपरांत चलयेक खावंक दी जाय म्हणून ताणें तांकां सांगलें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त दय मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, हेब्रेवांचें पत्र वस्वर 12 दुसरी वळू हें उतर म्हाका भोव अपुर्बायेचें आयच्या संदेशाक लागू जावचें. जेजू आमचो बरवोसो म्हणून आमी आज संदेश नियाळत आसतना हें उतर कितें सांगता? Hebrews chapter 12:2. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर तुमी कंसया. आमचे दोळे सदांच सोम्या जेजूचेर आमी कंसया. मागीर तो आमच्या बावडताचो आरंभ आनी शेवट. Jesus is the pioneer and perfecter of our faith. देखून आमची दिस आमचे दोळे सोम्या जेजूचेर घाल्ले आसा जाय. एक पोरणें गीत उडासा घेता कलाम नियाळ करता आसतना शर्मा बाबतीन म्हज्या मतीक आयिल्लें गीत भोव प्रभायेचें. पोरणें जाल्यारय भोव अर्था भरीत आमी गायता. सगळ्यांक समेस्तांक कळीत अशें सरावत कुमगारा वेळा आमी गायता. तुन सोम्या बरवोसो, तुन सोम्या भद्रासरो, रक्षक तूं धैर्य दिवसो, जिनी येसूसांत जय दिवसो. तातूंत 4 चरणां आसात. पूण आयच्या वाचपाक वा संदेशाक लागू जावचें 3रे चरण. मोरणा कित्याक तर हांवें भियेवंक जाय, कश्टां वावटींक कित्याक तोखसोंक जाय, तुजेर दवरल्यार भरवोसो म्हजो सासणीक जिवीत जोडतलो. कितल्या पुर्बायेचें गीत, कितल्या पुर्बायेचो संदेश मुगाळ भवनो आनी भयणीनो. पूण जो हांव सुवांजला वस्वर 10वी वळू आमी वाचल्यार थंयसर 2 संगती आमकां कळटात. 2 सतां म्हणून ताका. जॉन चॅप्टर 10:10 कितें बरयता देवाचें उतर? सोर येता सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विभाड करूंक. सोर म्हळ्यार कोण? सैतान, आमचो वैरी, देवसार, दुस्मान. सैतानाक 10-12 नांवां आसात. बायबल वाचल्यार आमकां कळटा. आनी हो सोर, ताका सोर म्हळा, तो येता सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विभाड करूंक. पूण जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा
तांकां जिवीत मेळो म्हूण हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन तुमच्या बरोवन तुमच्या मापान ते मेळो म्हणून. पूण पळया मुगाळ भावनो भयणीनो, आज आयची परिस्थिती, ह्या आयच्या ह्या संवसारांत कितें जालां, कोविड-19 व्हायरस, कोंकणींत आमी म्हणटा कीट, हें ल्हानशें कीट दोळ्यांक दिसनातलें हें व्हायरस आज सुमार 1.5 वर्सां न्हू आतां आमी ह्या कोविड-19 ह्या पिडेंत आमी मुखार सरोन समकोन आसा. ह्या कर्गांत आमी झुजोन म्हणलें बरी वा बरवशान बावडतान आमचें पैन मुखार व्हरून आसा. पूण ह्या किटान व्हायरसान लाखांक गांठल्यान लोकांचो जीव गेला. बोरे आनी खोटे, पातकी भागेवंत, याजाक धर्मीक लायक म्हणून तफावत ना. आनी तरणाटी वा म्हातारी प्रायेचीं, आनी आमी नेनाव आतां म्हळ्यार 1-2 वेव्स जाले, तिसरें वेव भुरग्यांक कठीण म्हणटात, गुतूना आमकां. तिसरें वेव येवंचेर आसा म्हणटात ते, आनी हे पयल्या आनी दुसऱ्याच्या की चड मारेकार म्हणटात. आनी असली एक परिस्थिती आमची जाल्या, खंतीची, दुखाची आनी भियाभरीत जाल्या. असली परिस्थिती सोर येता सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विभाड करूंक. आनी असल्या परिस्थितींत आमकां सवालां आसात. म्हाका गुतूना तुमकां आसात गी, पूण हांवें म्हज्या मतींत आयल्यान सबार पोवटी देव आसा गी म्हणलें सवाल. तर देव जिवीत दिवंक आयिल्लो बरोवन वमतोच्या मापान, तर देव आसा जाल्यार तो बरो जाल्यार मोग करता जाल्यार हें सगळें कित्याक ताणें सोडलां? हें कर्ग ताचें योजन गी, हें कर्ग ताची मांडावळ गी. हीं सवालां आनी अशें विविध सवालां तुमच्या मतींत आयल्यान जावंक पुरो. हांवें म्हळें म्हज्या मतींत आयल्यान. पूण आयचीं वाचपां ह्या दिशेन आमकां संदेश दितात. आज जेजू आमचो बरवसो म्हणून आमी नियाळतना आयचीं वाचपां तुमी आयकलीं तर आज पयलें वाचप आमी काडया. थोडीं उतरां. ही देवाची मांडावळ गी, हें देवाचें योजन गी, हें कर्ग देवान धाडिल्लें गी, पिडा देव दिता गी, मरण देव दिता गी म्हणून आमी सवालां करतना देवाचें उतर आमकां धर म्हणून आमकां सांगता. वाचतना आमकां स्पश्ट करता. जानवायाचो ग्रंथ, आज जानवायाच्या ग्रंथांतलें आमी वाचलें पयलें वाचप. आवस्वरी 1:13 आनी 14 वळ आमी काडया. Wisdom chapter 1 verses 13 and 14. कितें म्हणटा देवाचें उतर? देवान मरण रोसूंक ना, कित्याक देवान मरण रोसूंक ना, जिव्यांचो नाश ताका प्रसन्न करी, जिव्यांचो नाश ताका प्रसन्न करिना. देव आमी मोरतना कश्टतना संतोष पावना. इज नॉट अ सॅडिस्ट गॉड. देवान मरण रोसूंक ना, जिव्यांचो नाश ताका पसंद करिना, प्रसन्न करिना. मुगाळ भवानी विनी पळया, तुमी उत्पत्ती ग्रंथ वाचल्यार पयल्या अवसरांत देवान सगळें रचलें, संवसार भंय ते घालें, रूख झाडां फळां फळां मनजाती करतना पयलो दीस दुसरो दीस देवान घालें म्हळें ताका बरें दिसलें. ही फावंड इट व्हेरी गूड. मनशाक रचतना देवाक कालें जालें, ताच्या सारक्याचो स्वरुपाचो मनशाक रचतना देवान म्हळें व्हेरी गूड, भोव बरो म्हणून. देवान बरेंच केलें. देव पाड करिना कोणायकी. देव मरण दिना. आनी आतां 14वी वळ आमी काडया. 14वी वळ कितें म्हणटा देवाचें उतर? अस्तित्वांत आसचे खातीर ताणें सगळें रचलां, अस्तित्वांत आसचे खातीर ताणें सगळें रचलां. मागीर संवसारांतली रचना भलायकेन भरली, संवसारांतली रचना भलायकेन भरलेली. मागीर मुखार ताचे ते नासाचें वीक ना, ताचे ते नासाचें वीक ना. मागीर पृथ्वेर यमकोणाची पदवी, पृथ्वेर यमकोणाची पदवी सलाना. पृथ्वेर यमकोणाची पदवी सलाना. देखून देवान बरेंच रचलें, तर मरण खंय थावन आयलें, पिडा खंय थावन येता, कश्ट खंय थावन येतात. CCC आमी वाचल्यार CCC म्हळ्यार कालें. हांवें म्हणचें तुमकां, हांवें हाचे आदीं सांगलां, बायबला सुवें एक CCC काण घेया. CCC म्हळ्यार कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च, पवित्र सभेची दोतोन. आनी ही दोतोन वाचतना आमचो भावार्थ आमी जाणा जाता चड आनी चड. देखून भावार्थाचें दिर्वे म्हणून हांव चिंता. आतां हांव पातयेतां कुडयाळांत, तांणी आतां नव्यान हो बूक हाडला, प्रिंट केला. मुखल्या दिसांनी आमकां मेळटलो कुडयाळ दियेसजीन. पूण येदोळ नातुल्लो
व्हडलो बूक नासलो, ल्हानसो मात्र दैवीक दायज म्हूण नाशिल्लें, पूण कारवार दियेसीजेंत भावर्थचें दिरवें म्हणून तांणी पयलेंच केल्लो. पूण आतां बरें करून कुडयाळांत ती आमच्या दियेसीजेंत आयला म्हूण हांव फाटल्या दिसांनी हांवें वाचलें. पूण CCC कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च तातूंत 1008 नंबर आमी काडल्यार आमकां स्पश्ट करता मरण देवाचें येवजणगी मांडावळगी कितें म्हणटा. 1008 नंबर हांव वाचतां. CCC 1008 मरण मनशाच्या पातकाक लागून ह्या संवसाराक आयलें. मरण देवाचें येवजण न्हय, कित्याक देवान मनशाक विनाशी करून रचलो आनी ताका मरण दिवंक कुशी व्हरूंक ना. देवान मरण दिवंक कुशी व्हरूंक ना म्हळ्यार स्पश्ट करता इगर्ज दोतोन आमकां. ह्या खातीर मरण देवाचें येवजण न्हय. मागीर कितें बरयता ते मुखार ते नंबर म्हणटा, जर मनशान पाताक करूंक ना तर मनशान मरण सुकोव येतें. मनशान पाताक करूंक नातलें तर मरण आडाव येतें, मरण सुकोव येतें. पूण मरण आयलां, पाताक आयलां, आमी जाणाव कोणा निमती आयलें ह्याच पयल्या वाचपांत आमकां आज आयकोंक मेळ्ळें. म्हाका गुर्त ना तुमी आयकलें की ना म्हणून, पूण आतां आयका. विजडम चॅप्टर 2:24 कितें म्हणटा. जानवायचो ग्रंथ वचवर 2:20 आनी 4 देवाचें उतर स्पश्ट करता हें मरण कोणा जावन आयलें. पूण देवसराच्या मोसरान देवसराच्या मोसरान मरण संवसारान रिगलें. मरण संवसारांत रिगलें. देखून आमी वाचलें तें देवाचें उतर. सोर येता सोरूंक, जिवेशी मारूंक, विभाड करूंक देवसराच्या मोसरान मरण संवसारांत आयलें. देखून आज मरण आसा, आज पाताक आसा, आज आमची परिस्थिती बिगाडल्या. हें खर आयलां आनी एक दुखा भरीत आमची गत वा खंती भरीत वा भिया भरीत जाल्या. पूण मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी भियोवचें नाका. मरण आयलें, पाताक आसा, दूख आसा, भंय आसा, आमी भियोवचें नाका. कित्याक आमचो संदेश आज जावन आसा. आयची वाचपां आमकां सांगतात जेजू आमचो बरवसो. जेजून मरणाचेर जैत वेलां, जेजून पातकाचेर जैत वेलां. हांवें एक उतर वो एक शिकोवन दिता आसतना रितीरेंत हांवें म्हणचें, जीजस इज अ प्लॅन ऑफ गॉड. जेजू देवाचें येवजण, मरण देवाचें येवजण न्हय, पाताक देवाचें येवजण न्हय. आमी नास जायचे म्हणून तें देवाची मांडावळ न्हय, आमी जियेजय. देखून जीजस इज अ प्लॅन ऑफ गॉड. देवान ताच्या पुताक धाडलो. आमी वाचया हेब्रेवांचें पत्र वचवर 2:14 आनी 15 जेजू आमचो बरवसो आमी म्हणटा आसतना जेजूचेर आमचो बरवसो आमी चडोवया. आज ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेता आसतना, आज हो संदेश आमी नियाळटा आसतना मागया. ह्या कश्टांच्या काळार आमी आसा खरें, आमी ह्या कोरोना म्हणल्या ह्या खरगांतल्यान पाशार जाता हांव खरें, पूण भावार्थान बरवशान मुखार या. जेजूचेर बरवसो दवरया, जेजूचेर दिश्ट घालया. कित्याक जेजू देवाचें येवजण, जेजू आमकां बरवसो दिता. कितें म्हणटा हेब्रेवांचें पत्र वचवर 2:14 आनी 15 आयका देवाचें उतर. रक्तमासाच्या सैंबाची जावन आसता जेजू ह्या मनुष्य सैंबाचो वांटेली जालो. भुरगीं रक्तमासाच्या सैंबाची जावन आसतना जेजू ह्या मनशा सैंबाचो वांटेली जालो. मागीर हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक, पळय आयका, हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मरणान ताणें पाडाव केलो. सैटन इज अ डिफीटेड एनिमी. आपल्या मरणान जेजून ताका पाडाव केला. मागीर मुखार अशें मरणाच्या भिरांतीन आपली सगळी जिणीभर गुलामपणान जियेतल्या ताणें सुटका जोड दिली. मरणाच्या भिरांतीन आपली सगळी जीणभर गुलामपणान जियेतल्यांक ताणें सुटका जोड दिल्या. देखून आज मरणाक आमी भियेजय म्हणून ना, सैतानाक भियेजय म्हणून ना, वा आमी खंयच्याय ह्या कर्गाकी भियेजय म्हणून ना. देखून तें गीत भोव प्रभायचें आमी म्हणयेत. मरणा कित्याक सर हांवें भियोंक जाय, कश्टां वावटींक कित्याक तगसोंक जाय, तुजेर दवरल्यार बळवसो म्हजो सासणीक जिवीत जोडटलो. तुमचो म्या बरवसो, तुमचो म्या भद्रासरो, रक्षक तूं
धैर्य दिवसो जिनियेसुसा जय दिवसो. पळय मोगाळ भावानो भयणीनो, आयच्या वांजेलान आमी मटवें वचप काडलें. तातूंत 2 दृश्टांत आशिल्ले. एक जायर नांवाच्या दुवेक जेजून जिवंत केल्लें आनी एक रक्तस्रावाची स्त्री आमी तें सोडलें. आज मोटवें वचपकान जायर नांवाच्या वादाच्या कुटुंबान जेजू बरोवसो जालो. एक दृश्टांत जेजू बरोवसो मनशाक कितें जालें पळया. नियाळ्या मोटव्यान थोडो वेळ, इल्लोसो वेळ थंयसर जायर नांवाचो सिनागोगाचो अधिकारी, तो चिल्लर मनीस न्हय, सिनागोगाचो अधिकारी व्हडलो मनीस जाल्यार भोव खलतेपणान, भोव व्हडा भावार्थान बरोवशान म्हणलें बरी जेजूक मेळोंक येता. आमी मातशें मार्कस वांजेला वसर 5, 20 आनी 3 वळ कितें म्हणटा देवाचें उतर. तो न्हय कितें गेलें. म्हजी तूं मरणाच्या तणीर पावल्या. तो म्हणटा म्हजी तूं मरणाच्या तणीर पावल्या. तूं येवन तिचेर हात दवर. तूं येवन तिचेर हात दवर. जेजूक म्हणटा तूं येवन तिचेर हात दवर. मागीर तशें ती बरी जातली अशें ती बरी जातली आनी वाचतली. पळया कितल्या पुरबायचें मागणें ताचें, कितल्या पुरबायचो बरोवसो तसो जेजू बरोवसो आनी जेजूक मेळोंक वो आयला. म्हजी देव मरणाच्या तणीर आसा, तूं येवन हात दवर, ती बरी जातली, ती वाचतली. जेजू गेलो ताच्या घरा वचोंक, पूण वाटेर इल्लीशी गळाय जाली आनी इल्लीशी गळाय जातना वेळ जातना खबर आयली. खंयची खबर आयली मुखार आमी वाचता. मार्कस वांजेला वसर 5, 30 आनी 6 वळ. तिची धूव मेली म्हणून आतां मेस्त्रीक दोशचें नाका, तुजी धूव ऑलरेडी डेड, मेल्या, आतां दोशी नाका मेस्त्रीक म्हणून. पूण जेजू कितें म्हणटा. मार्क 5:36 कितें म्हणटा. तें गुमान करिनासतना जेजून गुमान करूंक ना. मोगाळ भावा आनी भयणी, हें गरजेचें. आज ह्या कश्टांच्या काळार आमी काय आयकोवचें. ही मेली, ती मेली, ते न्यूज, हे न्यूज, बॅड न्यूज. आनी हें बरो आयकतना जेजूची आल्ली दिश्ट पुरो गेली आनी आमचो भावार्थी गेलो, तुटलो. हांवें न्यूज पळोवन चिंत बंद केला. हांव टी व्ही रुमाक वचें अप्रूप न्यूज ना. आज जायतीं जाणां न्यूज सुद्दां पळोवनात. ताचे बदला बायबल धरून वाचलो जाल्यार हो जेजू बरोवसो त्या जायराच्या कुटुंबान बरोवसो जालो, त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रीयेक बरोवसो जालो. तिणें चिंतलें, ती बरी जाली. हांगासर म्हाका व्हडा आसता एक युवजनाची रितीर एक यूथ हांगासर आयिल्लें 21 years, 21 वर्स मात. तांकां एनावन्स केल्लें गे कॉलेजींत दैविगलो रितीर मंदिरांत रितीर आसा म्हणून. ताणें एनावन्स केल्लें दैविगलो रितीर मंदीर न्हय, रितीर मंदीर, त्या जाग्याक हांव गेल्यार हांव बरी जाता म्हणून. ह्या स्त्रीयेन रक्तस्रावाची स्त्री तशेंच खंय फाटल्यान गेली आनी आंग उसरा पडल्यार हांव बरी जाता. तिणें चिंतलें. तिचें चिंतप, तिचीं उतरां सक्कड इन लायन विथ फेथ, भावार्थाक सरी जाल्लें. चिंतप आमचें तशें जायचें. आमचें चिंतप, आमचीं उतरां आनी सक्कड देवाच्या चिंतपा बरी जाय. देवान चिंतची बरी चिंती जाय. आनी हें आयलें, ताणें चिंतलें म्हणटा. 2 दीस रितीर, ती रितीरच्या खरेक तें घरा वयच्या पयलें ताणें म्हाका म्हळें, फादर केन्ना रितीर आसा म्हण एनावन्स केलें. हांवें चिंतलें ह्या जाग्यार येवन पांय दवरल्यार हांव बरी जाता आनी हांव बरी जालें. हांवें सांगलें म्हाका दुबाव ना. दॅट्स वॉट जीजस डज. आनी आतां जाय ताका खबर आयल्या स्त्री ताची धूव मेल्या 12 वर्सांची, 12 years, एक तरणाटें चेडूं. 12 वर्सांची प्राय मरणाची न्हय, 12 वर्सांची तरणाटपणा तें काल म्हणटा टिनेज मरणाची. आनी ह्या वेळार ही खबर येता आसतना जेजू गुमान करिना. मागीर कितें म्हणटा मुखार वाचा. जायराक सांगलें, तूं कांय भिये नाका, तुवें सत मानल्यार मात्र पुरो. इफ ओनली यू बिलीव, तुवें सत मानल्यार मात्र पुरो. आनी ते गेले आनी अशें सांगून जायर सत मानलो, खंडीत जावन. आनी मुखार मार्कस वांजेला वसर 5:30 आनी 9 वळ कितें म्हणटा मुखार. तो त्या घरा भितर सरलो आनी तांचे लागीं म्हणालो, काले म्हणालो, कित्याक ही गडबडी आनी हे रडणें काल्याक. मागीर सली मोरोंक ना, ती न्हिदल्या. जेजूच्या डिक्शनरींत मरण म्हणलो शब्द ना. Jesus, in his dictionary, he doesn't have a word called death.
जेजूच्या डिक्शनरीन देखून जेजू म्हणटा ती न्हिदल्या. शी इज अस्लीप, ती मरोंक ना. देखून जेजू थंय जियेतल्यांक जेजूचेर भरवसतल्यांक मरण ना, बगार जिवीत आसा. देखून जेजू आमचो बरवसो. मागीर उपरांत आमी जाणा कितें जालें. जेजून वचोन तिका म्हळें तालिता खुम सलिये, उठ. ती उठली, बरी जाली. देखून जायराच्या कुटुंबान जेजू बरवसो जालो. त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेच्या जिवितान जेजू बरवसो जालो. तर आज जेजू आमचो बरवसो जायना गे जाता. केन्ना आमी जेजूचेर दिश्ट घाल्या, केन्ना आमी जेजू थंय आसां, जियेतां, बावडतां. देखून आस्कर गायल्यार व्हडणी आज मुगाळ भावनो भयणीनो हो आयतार जावन आसा सद्याकाळाचो 13वो लायक भावार्थ्यांचो आयतार आमी म्हणटा लेटी संडे. आज पळया ह्याजाक धार्मीक भाव भयणी मात न्ही लायिकां. ह्या कोविड-19 चड वावर केल्ली हांव पतयेतां लायिकां. धाकटेर नर्स थोड्या कुटुंबांत मुगाळ भावनो भयणीनो थोड्यांनी तांचो जीव सयत दिला, त्याग केला, सॅक्रिफायस केला. जेजू बरवसो म्हणून हेरांक सांगलां, साक्ष दिला. आज मागया एक घडी वर आमच्या दोळ्या आमी दंप्या सकाळां एक घडी आमी उडास काडया. आज हो संदेश आमी नियाळता आसतना जेजू आमचो बरवसो म्हणून आमचो बरवसो जेजूचेर आमी चडोवया. आमी कश्टांत आसांव खरें, आमचे रनवरां आयल्यांत खरें, आमच्या कुटुंबांत बार जाणां आज अंतरल्यान जावं बरो दूख आसा, खंत आसा. आमी मागया त्या कुटुंबा खातीर, प्रत्येक तरान सगळे पवित्र सभे खातीर आमी मागया, संवसारा खातीर, आमच्या देशा खातीर आमी मागया, आमच्या कुटुंबा खातीर कोणें आमचे कडेन आज मागोंक सांगलां तांचे खातीर. जेजू आमचो बरवसो ताचेर आमची दिश्ट आसूं. ह्या कर्गांतलें समय आमकां बेगीनच निवारूं, सुटका दिवं. आमची एकांत बेजाराय दूख सगळें तो पयस करूं. जायराच्या कुटुंबांत बरवसो जावन गेल्लो जेजू त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेच्या जिवितान बरवसो जाल्लो तुज्या आनी म्हज्या जिवितान. प्रत्येक तरान आज कोण हेरांक बरवसो दितात, धाकटेर नर्स जावं बरो हेर पुलीस वा आमचे सरकारी फुडारी हेर स्वयं सेवक तांचे खातीर आमी मागया. जिवितांत बरवसो घेवन जियोंक हेरांक बरवसो दिवं, तसोच तुमी आमकां आदार दिवं. हे मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. उबी रावया. वावरताची उच्चारणी आमी करया. सतमंतां देवाक, सर्वदरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या स्नेहाक तो पवित्र संबोलो हांव पार मरीत हांव जन्मलो पॉन्स ताका आदनेकस असले ताका कुर्सा आसलो तो मेलोन ताका निकेबिलो तो मेल्लामन देवलो तिसरे सामेल्लान तो जिवांसलो सर्गासलो सर पदविदा देवाच्या उजव्या बसला थंय ताणजुयाने मेलांचे मनस्पृह येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षणे कुडीचे जिवान पावन ससनाचे जिवीत. आमेन. पेटवण्याचें गीत आमी गावया. सोम्याक दिन वाचूया गितांबुकांतले गीत नंबर C22 पेज नंबर 103. कानिको ये बापा भेटता वास्तुका स्वीकार कर ये बापा उंड्या वयना संगी भेटता देनी मानून तुंगे ये बापा स्वीकार स्वीकार कर बाबा कानिक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदा देवापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी आख्खे पयसाच्या दवा सर्वेस्पर म्हणून घेव. देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. देखून ह्या संस्कारा फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन. ते सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर ते जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें हांव कुवारी मरयेतान जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबारां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पोवी दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. पूर्ण सर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. पूर्ण सर्गीन तुका जय जय. बापा क्रूस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंत तावन ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बिठवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका बिठवूंच्या कमी आडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साजण्या पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गोट परगटुया. सुमिया जेजू तुझे मरण आमी समारंभा. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटता. तुझ्या येण्या आमी अत्रेकता. बापा आमची सोडवणे पसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणासो ताच्या नंबरीत पुनर्जीवन पणस आनी सर्गार सरण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजा आनी जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगाळ जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पुस्ताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सुमे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोवगें जावं कुवार मरयेच्या भगिवोन जुजय दिसपती भगिवोन धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या अतिद्रान सार नोळम सुगडणार.
सांजुजे फ्रेनार मेरसे सुरिचे मार्तीर भाव आणि सुमेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसरून काडलेल्यांच्या दायज आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणे सादर आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास करता बापा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान फावो कर्म आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस गवळ्या आनी मनयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रतिमगान तीर कर तुजे हुजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी तूं दयेन आयकोन घे कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुज्या इश्टगातीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मै पसान तुज्या राजान घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरोवसो आसा क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे विदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजू आमचो नीज बरवसो खरो बरवसो जावन आसा जे कितें आमकां जेजूतान पयस करता तांतलें सुमी आमकां निवार म्हणून सुम्या कडेन आमी मागया जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दायकुन्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तरतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय पिडेशडेंतली आमकां गूण कर सैतानाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां निवार कोरोना म्हणल्यार महाखरगांतली आमकां राखून वर आनी निवार आनी सोराखंदांतली आमकां वाटय कित्यार सुवडकी तुवें आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर देश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी बाबनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचो खरो बरवसो तो जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे आमचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी सोम्या तुमचे भितर म्हाका फावना पूण जे उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली कुमगाराचें गीत आमी गावया सोम्याक दिन वाचुया गितां बुकांतलें गीत नंबर D31 पेज नंबर 154 हांव आशेता सोमिया हांव लालेता धनिया आशेता लालेता गे
तुका सदा हांव आशेता सोमिया हांव लालेता धनिया आशेता लालेता सेम तुका सदा घुमावना साय खानात्म्याचे आत्म्याक मोजा घटाय दिवचे तुका अर्पिता काळीज मोजे सदांच थंयसरक पिडार तुजे हांव आशेता सोमिया हांव लालेता धनिया आशेता लालेता सेम तुका सदा अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पयत सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हण हांव पातयेता रोज हजर आसाय म्हण हांव पातयेता हांव सर्व वस्तुंप्रास हांव सर्व स्तोंप्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पयत सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन म्हज्या काळजांत आसाय म्हण हांव पातयेवन तुका विंगून धरता हांव तुका विंगून धरता आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदींकच हांवें केदीकच हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरो आनी नवो बरवसो आमचे थंय उपसो हे परी सदां तुका मोगान एकवटोवन सासणाक बाळटा तसलो फळ आमी काडूं हे आमी मागता क्रिस्ता आमचे सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार निमाणे गीत आमी गावया सोम्याक दिन वाचुया गितां बुकांतलें गीत नंबर U33 पेज नंबर 418 तुझ्या विण्याक सबसर्यो आसा तांतीये जावं देखता तुझ्या विण्याक सबसर्यो आसा तांतीये जावं अत्रेकता खेळताना सरी मुजी स्वरान भरतेली मधुर नात बळ करतेली तुझ्या विण्याक सबसर्यो आसा तांतलीये जावं अत्रेकता तुझ्या विण्याक सबसर्यो आसा तांतलीये जावं अत्रेकता तुवीन खेळताना काळजा सोम काटुरतलो
तुझ्या गायनांत एक जातलो तुझ्या विण्याक सापर सूर्य आसा तांती एक जावंका अत्रेता तुझ्या विण्याक सापर सूर्य आसा